तो पुलीस स्टेशनार येयल्ले कितें विशय? इन गोवा 24/7 यांच्यांनी एक न्यूज हाडलेलो काल की अशें पळय हें म्हाजे कडेन पत्रक आसा पळय, हांव तें वाचून दाखयना कित्याक एक गायेचेर अत्याचार जाल्लो आसा तेचे पयलीं आमी निशेध करता. हे आमी सगळे दुर्भाटचे नागरीक आसा कळ्ळें. हो जो एक्ट आसा पळय तेचे आमी पयलीं निशेध करता फर्स्ट थींग म्हटल्यार. दुसरी गजाल म्हटल्यार हितून जो एक्यूज आसा कोण पळय तो दुर्भाटचो रेजिडन्स म्हणून तेजें नमूद केल्लें आसा. तो दुर्भाटचो रेजिडन्स न्हू, तो मायग्रंट. ह्या न्यूज चॅनलाक तेंच्यांनी हें करेक्शन करप आसा कळ्ळें की आमी तेज्या लागून हांगा जमलेले की निवेदन दिवपाक पुलीस स्टेशनार की हें फर्स्ट पयलीं इन गोवा चॅनल 24/7 पळय तेंच्यांनी करेक्शन करचें की जो एक्यूज्ड आसा कोण धरला पळय तो दुर्भाटचो न्हू कळ्ळें. तेंच्यांनी दुर्भाट रेजिडेंट म्हणून न्यूज केल्लो आसा. हें वारंवार घडटा, हें आयजूच घडना. आमी पेशन्स आमचे पेशन्स दुर्भाटकरांचे पेशन्स काबार जाले. ही गेली 10 वर्सां अशें चल्लां. कितेंय जालें आजूबाजूच्या एरियेन खंयचरी घटना घडली जाल्यार दुर्भाटचें नांव येता. जावं तें सुसायड आसूं, जावं ती चोरी आसूं, जावं कसलो आनी कसलो क्रायम आसूं. सो तेच्या लागून हें सगळे पत्रकार भावांनी लक्षांत घेवचें आसा की जेन्ना न्यूज करता तेन्ना तो न्यूज एकदा चॅक करचो की एक्झॅक्टली तो पर्सन खंयचो आनी ती एरिया खंयची, तेज्या नंतरूच तें निवेदन किंवा तो न्यूज आसा तो करचो. ओके, पूण एकदां अशें आसा की पुलीस इन्फॉर्मेशन जें आसा एफआयआरचे डिटेलाचे प्रमाणे न्यूज चॅनल जे आसा ते आपलो न्यूज आउट करता. पूण हितून कितपत म्हाका दिसता पुलिसांची खंय तरी मिस्टेक आहा, तेंचे रिपोर्टान खंय तरी तशें रॉंग बरयलां आसतलें. आत्तां आमी PI साहेबा कडेन मेळोन येयले. तेणी कितें सांगलें तुमकां? PSI साहेबा कडेन मेळोन येयले. तेणेन सांगलें की जसो न्यूज येयला तेंच्यांनी इमिडिएटली तेजेर एक्शन घेतली. सो न्यूज येतकीर कितें येयलो, सो न्यूजान ज्या मनशान हें रॉंगली इंटरप्रिटेड केलें, फर्स्ट थींग तो पयलीं कल्प्रीट आसा. जो मनीस न्यूज दिवपी तो त्या गांवांतलो आसा कळ्ळें तुका. हांव त्या गांवाचें नांव घेयना, तो गांवांतलो आसा. तेणेन त्या गांवांत जो फॅक्ट आहा तो लिपयल्लो आसा. तो फॅक्ट कित्याक लिपोवंक जाय? ज्या भागान जी घटना घडल्या त्या जाग्याचें नांव सांगपाक जाय. तेणेन दुर्भाट सांगपाची गरज नासली. तेणेन दुर्भाट नांव दिलें. दुर्भाट नांव दितकीर तेंच्यांनी ब्रेकींग न्यूज हाडलो की ही जी घटना घडल्या ती हांगर घडल्या म्हणून दुर्भाट गांवांत. आनी दुर्भाटचो मनीस आसा म्हणून रेजिडेंट म्हणटा तो. रेजिडेंट केन्ना म्हणूंक शकता? जेचे कडेन 15 वर्सां सर्टिफिकेट आसा रेजिडेंट म्हणून, तेन्ना तो रेजिडेंट. बेश्टो रेजिडेंट म्हणूंक शकना तूं. कोणी येतलो आनी रेजिडेंट म्हणटलो जाल्यार तेणें सांगप मायग्रंट म्हणून तो. जाल्यार तेजेर पयलीं तेकाय हाडून आमी पुलिशेक सांगलां, निवेदन केलां की त्यावू मनशाक हाडा आनी तेजे कडल्यान ते परते उलोवन घेया की बाबा हें तुगेलो स्टेटमेंट आहा तो रॉंग. कित्याक आमकां निवेदन कोण कंप्लेनान आहा तो? कोण कंप्लेनान आहा हय तो? हय हय. कित्याक आमकां दुर्भाटच्यान निवेदन मेळ्ळेलें आहा की तो जो तुमी सांगता पळय तो दुर्भाटचो न्हू म्हणून कळ्ळें. आनिकूय इन्सिडंट आसा. पियान कितें सांगलां आतां? पियान सांगलां आपूण हेजी दखल घेता. आमी एक निवेदन दिल्लेलें आसा ऑलरेडी. आमी एक निवेदन दिल्लेलें आसा दुर्भाटच्या. एफआयआर जाल्या तेजेर? एफआयआर जाल्ली आहा तेजेर. पूण एफआयआराचेर कितें बरयल्लें आहा? पियान सांगलां आपूण करेक्शन करता म्हणून. एफआयआराचो पार्ट आसा तो वेगळो पार्ट आसा. आमी आमचे दुर्भाटचे लोक नागरीक आमचें नांव मिसयूज जाता हेजें निवेदन दिवपाक गेल्ले आसा. आनी हो एक्ट आसा तो आमी कंडेम करता पयलीं. फर्स्ट थींग म्हटल्यार हो हिनेयस क्रायम आसा पळय ताचो निशेध करता आमी कळ्ळें. तेका आनी स्ट्रिक्ट हितून निवेदनान आमी पॉयंट घातला की हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावची. जो मनीस कोण एक्यूजर आसा कल्प्रीट आहा पळय तेजेर इमिडिएटली एक्शन जावची अशें म्हणून सांगलेलें आसा. ओके, आनी तुमी मेन्शन केलें की वारंवार अशी घटना घडटा. आनी खंयचे केसीस अशे ज्यो म्हणजे कोण टार्गेट करता जावं अनफॉर्च्युनेट जाता अशे आनी केसीस आहा कितें? नांव कितें तुजें? फर्स्ट जाल्लो आसा. नांव सांग पयलीं. म्हाजें नांव सोनू पडते. ओके. हांव दुर्भाटचो. हां. असो अशें न्ही की हो फर्स्ट जाल्लो इन्सिडेंट. ह्यान पयलीं जाल्लेलें अशें डायरेक्ट नांव येता दुर्गा भाट. लास्ट टायम ती जाल्लेलें म्हाका खबर ना, याद ना म्हाका. बट दुर्गा भाट हें नांव येवना. हें डायरेक्ट नांव दुर्भाट म्हणून येयलें आमकां. तेन्ना आमकां फोनार फोन येवपाक लागले यार दुर्भाट कितें जालें रे, दुर्भाट कितें जालां काय म्हणून. आमकां थंय फोन येवपाक लागले. फाल्यां आमकां लज न्हय आमच्या गांवचें विनाकारण नांव येवप म्हणल्यार आमकां लज. फाल्यां सकाळीं आमच्या गांवांत कितें बरें बरें फंक्शन आसता कितें आसता तें आमचें हायलायट जायना. बट हें जें कितें जाता पळय न्हू बाकी नेबरींग गांवांत जावं आनी खंयच्या गांवांत तें आमच्या गांवचें नांव येता. सो तेन्ना आमी पयलीं निशेध करता. हें आमी सरां कडेन आमी सांगलां की तुमी ह्यान फुडें सारकें तें व्हेरीफाय करा खंयचे दुर्भाटचे वा दुर्भाटचे. आमकां प्रॉब्लेम काय ना. दुर्भाटचे कोणेन जर कितें क्रायम केला तुमी अवश्य नांव दिया पूण व्हेरीफाय करा तो दुर्भाटचोच का म्हणून खरेंच. आमकां आनी कांयच ना उलोवपाचें पूण आमी हो निशेध करता असो जाला म्हणून. ओके,
दत्ता तुका एक प्रश्न आहा, तुका दिसना हे पुलिसांचे मिसइंटरप्रेट करता अशें म्हणून, कित्याक दुर्गाबाट खंय आनी दुर्बाट खंय दोनी ऑपोजीट डायरेक्शनान आसा. आतां इन्वेस्टिगेशना जेन्ना वता ते दुर्गाबाट म्हणनासतना डायरेक्ट दुर्बाट वतले, तशाचो प्रश्न येता न्ही. म्हणजे खंय तरी पुलिसां कडल्यानूय चुकी जाता थरो इन्वेस्टिगेशन करपाक, आनी गजाली ते मजगतीन गजाली लीक जाता आनी खंय तरी बाकीचे मिडिया म्हण बाकीचे आनी प्लॅटफॉर्म तेंचेरूय पावता. तो असा सो एकंदरीत वन सायडेड मे बी केस टू केस वचत जाल्यार आमकां वेगळे वेगळे इंटरप्रिटेशन दिसतलें. तो इन्वेस्टिगेशनाचो भाग आसा. एक्झॅक्टली त्या टायमार कितें घडटा, कसो तांकां न्यूज मेळटा तेजेर डिपेंड आहा तो. टॅलिफोनिकली जर आसा जेन्ना तूं दुर्बाट प्रोनावंस करता, इट मे बी रिफर लायक दुर्गाबाट अशें कितें जावंक शकता कळ्ळें. त्या टायमारूय अशें जावंक जाता किंवा दुर्बाट जेन्ना तूं टायप करता तेन्ना दुर्गाबाट स्पेलिंग मायज टायप जाली जाल्यार दुर्गाबाट जाता, अशें कितें इन्सिडंट जावंक शकता. पूण तें रेक्टिफाय करून प्रॉपर आमचो मेन विशय होच आसा की इन्सिडेंट आसा पळय तो फॅक्ट चॅक करपाक जाय आनी नंतरूच तेजो न्यूज करपाक जाय. जितली कोण मिडिया आसा, प्रिंट मिडिया, इलेक्ट्रॉनीक मिडिया किंवा सोशल मिडिया, जेन्ना केन्ना नांव कसलें जर तुमी खंयच्या गांवाचें घालता जाल्यार ते पयलीं चॅक करपाक जाय की हो थंयलोच कितें भाग काय थंयलोच इन्सिडंट काय म्हणून. कित्याक सडनली चक करून घालता आनी मागीर तें काडटा. आज आमकां म्हाज्या हिसपांतल्यान 24/7 आसा पळय इन गोवा हेंच्यांनी माफी मागपाक जाय दुर्भाटच्या नागरिकांची. कित्याक तुमी अशें जेन्ना घातलें हें ऑल हें सोशल मिडियाचेर सर्कुलेट जालें, सोशल मिडियाचेर सर्कुलेट जालें म्हणजे ग्लोबली गेलें कळ्ळें. आनी तेजो इफेक्ट आमकां दुर्भाटकारांक पडटा, रेप्युटेशन खराब जाता दुर्भाटचें. दुर्भाट आमचो शांत गांव, सगळे सुस्वभावीक बरें वेवस्थीत कामां धंद्याक वचपाचें मनीस, हांगर तसलें कांयच जायना. पूण हें कितें नाका जाल्लेलें अशें रेग्युलरली जावपाक लागलें जाल्यार दुर्भाटचें रेप्युटेशन खराब जातलें. सो त्या निमित्तान आमी आतां निवेदन दिल्लें आहा ऑलरेडी. ओके.